आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकमत तुमचे सोबत आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, देव जन आसा पेकवणेची सोड. जेजू ह्या संवसारांत आपल्या मुन्यारपणान चलताना पेकवणी दिवंक ताचे मुखार कार्य जालें. आपले शिकवणे वरवीं पोरचेक फाटकांतली भायर सोडूंक तो आदार दितालो. आज जेजू आमकां आपलो संदेश आपल्या उतरां व्हडल्यान आनी मागण्या वरवीं दिता. पूण जायते फावट देवाचें ताळो आयकोचूच बदले आमी तो बेऱ्या कानार घेता आनी आमचे ओतमीक जिविताची वाट करूंक पावना. जेन्ना आमी जेजूची शिकवण आनी संदेश आपणायता तेन्ना आमचे घायल ओतम्यांक पेकवणी मेळटा आनी देव कृपेन आमी वाडटा. आयच्या नोवेनाचो विशय जेजू ओतमीक बेरेपणांतली आमकां पेटोवणी. ह्या नोवेनान वांटो घेतना ओतमीक बेरेपणांतली आमकां निबार म्हूण ह्या मिसाच्या वेळेर आमी आदार मागुया. जेजू आज ह्या मिसा बलिदाना वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं आमच्या ओतमीक जिवितांत हात लायतलो. आमकां ओतमीक बेडेपणांतली नितळ करतलो. आमी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेक जेजू आमकां हात लावंक आमी तयार जावया. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमकां पातळ रावूंक बरें दिसता. असल्या चुकींचो दुसऱ्याय वायटांचो ह्या वेळार आमी उगडास करुया. आनी पातकाची लोक धरून सोपली आमी बरोबर म्हणटल्या हांव देव आमची काकूत करू आणि आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. आमच्या जिवितांत आयलोल्या गोश्टांचेर आमी जोईत करूंक जेजूचो आदार आमकां ह्या पयल्या नोवेनांत हे पुर्वे दिसा ह्या नोवेनांत आमी करतल्या सगळ्या नोवेनांत आमी आमच्या जिवितांत आयलोले गोश्ट जेजूक पेटोवंक आनी जेजूताय खोल सोंपोवन थिरावंक आमकां जोड एकट्याक करपाक आमी मागतले. प्रितीच्या बाबा पडलोल्या मनशा कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमणीत हांव उबारचो आनी ताणें उर्साचे बडबडे आनी हिणपण भोगची म्हूण हो
वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेळ्ळ्या जेजू ताय दिसान दीस कोड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजे सासणीक सूख भोगूंक उबारून बोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान घडसलेले सगळे जनावरां मदें चड शिडूक आसलो. ताणें बायलेक म्हणलें, बागेंतली सगळे झाडांची फळां खायनाकात म्हूण देवान तुमकां सांगलां तें खरें. बायलेन स्वताक जबाब दिलो. बागेंतल्या रुखां मदें एक रूख आसताचे फळां विशीं देवान सांगलां. तुमी मोल्लान सांपळोनासा त्या रुखाचें फळ खायनाका. न्हय म्हूण ताका हात पर्यांत लायनाका. तेन्ना स्वताक बायलेक जबाब दिलो, हें खरें न्हय, तुमी मोचिनात. ज्या दिसा तुमी तें खाशात त्या दिसा तुमचे दोळे उगडटले आनी वायट बरें ओळखून तुमी आपणा भाशेन जातले म्हूण देव बरो जालो. म्हणटच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक आनी पळोवंक सोबीत आनी जानवाय जोडून घेवंक बुलोवपी अशें बायलेक दिसलें देखून तिणें तें फळ काडलें आनी खेलें. आपल्या घोवाकूय दिलें आनी ताणें तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण वेगळीं आसात म्हूण तांकां गमलें. त्या पासत तांणी अंजिराच्या झाडाची पानां शिंवलीं आनी बेडाक बांदून पेंटाक रुमाल केले. सांजेचे शितोल वारें मारतना सोर्वेस्पो त्यो बागेंत भोंवतालो तेन्ना ताणें ताचो ताळो आयकलो आनी बागेंतल्या झाडांनी धाडलो आनी ताची बायल सोर्वेस्परा देवाशी नोंदरे मुखार वेली निघली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. गुन्यांवाचो बॉक्सो हें चड मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. गुन्यांवाचें बॉक्सो हें चड मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. गुन्यांवाचें बॉक्सो हें चड मेळ्ळें पातकाचें खोट चड दूद काडलें मनीस कितलो बागी. सोर्वेस्परा मुखार चड कोणाक गुन्यांव ना. कोणाच्या मनान चड आडकां नाटकां ना तो मनीस कितलो बागी. जाबाब. गुन्यांवाचें बॉक्सो हें चड मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. देखून भक्तिवंत मनशांनी आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करचें. बुड्डेची उदकां कितली उंच दवरून ती तांकां लागची ना. जाबाब. गुन्यांवाचें बॉक्सो हें चड मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सोर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. जाबाब. गुन्यांवाचें बॉक्सो हें चड मेळ्ळें मनीस कितलो बागी. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. भोंवती सुटकेचे उल्हास तूं म्हाका आयकूंक दिताय. जाबाब. मनीस कितलो बागी.
आमची खालसा उगड सोर्बेस करात. Sorbes por dulce soveasul, Marco Borone, Gesù Cristace, Show Portoma, Gesù नव्यान तीर प्रांता भायर सरून सिदोनाचे वाटे डेकापोली प्रांता मदल्यान गालिलियाच्या दोर्याशी आयलो. तेन्ना कोण एकल्या बेऱ्या मोन्याक ताचे सोची हाडून ताचेर हात दवर म्हूण लोकांक मागले. आनी जेजू लोकां मदलो ताका कुशीन व्हरून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली तिपी काडून ताचे जिबेक लायली. मागीर स्वर्गार दोळे उबारून ताणें सुस्कार सोडलो आनी म्हळें, एफाता, मुंगे उक्तो जा. म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांदपास सुटलो आनी सारको उलोवंक लागलो. आनी कोणाकूच सांगिनाका म्हूण जेजून तांकां फर्मायलें. पूण जितलो तांकां तो फर्मायतालो तितली ओदीक ती पुरगोडटाली आनी तितली ओदीक अजाप जावन म्हणटाली, हाणें सगळें बरें केलें. ताणें बेड्यांक कान दिले आनी मोन्यांक जीब दिली. जेजू क्रिस्ताचे शेरू वर्तमान, एफाता, मुंगे उक्तो जा. मोगाळ बाबा भयणो, आज जरी आमी तयार आसा जाल्यार जेजू आमचे उत्मीक कान उगडटलो, आमचे उत्मीक दोळे उगडटलो, आमची उत्मीक जीब उगडटलो आनी ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं जसो हो सादारण उंडो आनी सोरो तो आपल्या मांसा रोगतान बदलतलो, तशीच आमकां बदलून आपलो आत्मो आमकां दितलो. उत्मीकतायेन तो आमकां भरतलो आनी नवसरणेचे वाटेर तो आमकां घालतलो. मोगाळ बाबा भयणो, जेन्ना जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो तेन्ना दोगशीं इमाउसाचे वाटेर आसलोले आनी जेजू तांचे मदें येवन उबो रावता, तांचे मदें भासाभास करता. भायल्यान आसलेलो उजवाड तरी पूण ह्या शिसांचे कान उत्मीक कान बंद आसतात, उत्मीक दोळे बंद आसतात आनी इतली देखून भासाभास जेजू तांचे मदें चलता तरी पूण तांकां तो जेजू म्हूण कळून येना. पूण जेन्ना भायल्यान काडूंक जाता उंडो जेजू म्हणटा तेन्ना ते जेजू वळखूंक पावता. तांचे उत्मीक दोळे जेजू उगडटा, तांचे कान उगडटा आनी मोगाळ भाव भयणीं, खरें म्हळ्यार जुदेव लोक राज्य प्रवेश करिनासतले पूण हे दोगूय शीस जेजूचो उजवाड घेता, आपले उत्मीक दोळे उत्मीक कान उगडटात आनी त्याच राती ते परतून जेरुजाल्याक येतात जेजूचो हो संदेश दिवंक. आमी हांव आनी तूं ल्हान बाळक आसले तेन्ना आमच्या आवय बापायन आमकां पयलेच फावट इगर्जेन हाडलोली. हो आमचो पवित्र सोबेचो संस्कार, बावतिस्माचो संस्कार घेवन आनी बावतिस्माच्या संस्कारान मोगाळ भाव भयणी रायटीक एक ल्हानशें मागणें आसा ताका आमी एफाता मागणें म्हणटा आनी हे मागणें करून यादीक आमचे कान उगडटा, आमची दोळे उगडटा. पूण ह्या संवसारांत आमी ल्हानांतली व्हड जाता तेन्ना आमचे हे कान सवकासायेन ह्या संवसारांत घुलोवन बंद जातात काय, आमचे दोळे ह्या संवसाराचेर उदतात काय आनी उत्मीक वाटेन ते बंद जातात काय, आज विचार करून खूब म्हत्वाचो. मोगाळ बाबा भयणीं, ह्या घरांत आमी प्रवेश करतना थंयसर न्यू बिगार, थंयसर एक बरी उतरां थंयसर फादरांनी घातल्यात आनी ही उतरां आमकां अशीं ही उतरां येतात. We are not human beings having spiritual experience, but we are spiritual beings.
beings having human experience. उत्मिकतायेचे आमचे डोळे आमचे कान उक्ते असतात तेन्ना कसलेच वायट आमच्या जिवितांत भितर सरूंक जायना. ना कोण पळोवया मोगाळ भाव म्हणून एक गोडी जेन्ना ही गोड एका सोरपा लागीं झगडटा तेन्ना केन्नाच ती दोरमीचेर झगडना. बोलतेच जाल्यार आपल्या पावलांनी ह्या सोरपाक धरता उंच अंतराळार ती वता. बॅटल फील्ड आपलो चेंज करता आनी थंयसर ह्या सोरपाचेर जैत वता. मोगाळ भाव म्हणून आयचे पयले वाचप जे आमी आयकलां घेतला उत्पत्तीच्या पुस्तका वेल्यान जाली कशे भाशेन देवान मनशांक आमकां सांगलोलें तें सोरपाचें ती आयकता. आपले उत्मिकताय बंद करता. संवसाराचे ताळणेक ते उत्मीक बेरेपणाक ती बरी पडटा. मोगाळ भाव म्हणून फाटल्या दिसांनी आमी आयकल्या कशे भाशेन देवान ही प्राणी रोसतना देव जमनी कडेन उलयलो पळय तो. कशे भाशेन देव नुस्तें रोसतना दर्या कडेन उलयलो पळय तो. कशे भाशेन देव सुकणी रोसतना अंतराळा कडेन उलयलो पळय तो. आनी शेती देव मनशाक रोसतना आपले कडेन उलयलो पळय तो. आनी आमी जाणो अंतराळ करना जाल्यार सुकणी वयतली, दर्या करना जाल्यार नुस्तीं मरतली, जमीन धरना जाल्यार वनस्पती मरोन वयतली. तशीच मोगाळ भाव म्हणून देव करना आमचे सोय आसा देवान आमी जावन आसा उत्मीक मनशां. आनी जरी तर आमी देवा जावन दिकून ना जाल्यार आमी सगळीं ह्या संवसारांत सरून वयतली. आनी हे जे पातक आदामान आनी एवेन केल्ले उत्मीक मरण मनशा कुळाचेर हाडलोलें तें काडून जेजू क्रिस्त ह्या क्रुसार मरता, ह्या क्रुसार कश्टवता आनी आमकां सगल्यांक तो बरो करता. आपली लुती तो लायता, ताका तो लायता आनी ताची जीव तो सोडटा. वय मोगाळ भाव भयणीनो, आज ह्या परम संस्कारा वरवीं जेजू म्हाका आनी तुका हात लायतलो आनी हात लावन आमकां तो बरो करतलो. फकत आमी ताका आमचें जिवीत समोर पळोवंक जाय. शुभ वर्तमानांत थंयसर ताबोर दोंगराचेर आमी आयकलां कशे भाशेन जेजूचें रूप बदलता पळय तें. आनी जेजूचें रूप बदलल्या उपरांत थंयसर आसतले शीस सगळे थंयसर पिशे कशे जातात. पेद्रू ताका म्हणटा, सायबा आमी आनीक सकयल वेचले आमी हांगाच. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, एलायजाच्या जिवितांतली एक कथा आमी जाणा. जेन्ना तो 450 हे बाल प्रवाद्यांक मारून जेजेबेल उपरांत जाता सगळेंच ओगेपण आनी ह्या ओगेपणान तो देवाक करता. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी आमकां विचार करुया आमच्या जिवितांत हें ओगेपण आसा काय ह्या समाजाच्या बोवाळ्यात ह्या संवसाराच्या बोवाळ आमच्या जिवितांत इतलो जाल्लो आसा की देवाचो आवाज आनी म्हाका आयकूंक येना. विचार करूंक खूब म्हत्वाचो. आनी दुसरें उदाहरण आसा मोगाळ भाव भयणीनो, मोइसेस. आनी आमी जाणा देवाचें पुतर मोइसेस घेवन इजिप्ताच्या राजा कडेन गेलो, फारोआ कडेन गेलो आनी फारो आपले काळीज दारून करता आनी हे देवाचें उतर आपल्या काळजांत तो घेवन फाटीं उरता आनी हाका लागून आपणाचेर आनी आपल्या लोकांचेर देवाचो तो शिराक मागून गेला. आज आमी आमकांय विचार करुया आमचे देवाचें उतर आमच्या जिवितांत वेगवेगळे तरेन येता आनी हें देवाचें उतर आमी आमच्या काळजाक दारूण काळजाक लागून आमी आयकूंक फाटीं उरतांक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ह्या जेजूच्या पवित्र कुर्साचे परबेक तयार करता आनी आज हें पळयलें नवें आनी कुर्साचेर आमी जेजूचे गोश्ट हाडल्या कितले ते गंभीर गोश्ट जे आमकां पडून येता. एकूच आस्पेक्ट ह्या कुर्साचेर जेन्ना जेजू कश्ट लोकांचेर थोडो पळोवन नियाळ करता. अशें म्हणटात जेजूचेर जायते झेरपण मारलोले आनी जेजूची पाट आख्खी एके भाशेन करपलोली आनी जो कुरीस आमी आमच्या मुखार पळयता कार्पेंटरान ताका बरो फर्निश केल्लो आसा. पूण जेजूचो कुरीस मोगाळ भाव म्हणून बरो त्रास आसलोलो आनी जेन्ना एका मनशाक कुर्सार किडायताले तेन्ना त्या मनशाक एक सुस्कार घेवन आपल्या पांयांचो फोस मारून वयर सरचें पडटालें. आनी आमी जाणा एक मनीस एका मिनटाक सुमार 20 फावटी सुवास घेता आनी जेजूकूय खुर्सार जेन्ना किडायलो ताची पाट करपलोली कुरीसूय
लाकूडय जायतेच आसतले आनी जितले फावटी जेजू श्वास घेवचो पडटालो तेन्ना ताका आपलो पांयाचो फोस घेवंक वयर येवचें पडटालें आनी जितले फावटी जेजू वयर येतालो तेन्ना ताची पांय एके भाशेन आनी ह्या लांकडार घसरताली आनी जायते ताका दुखताले. जेजू क्रिस्त खुर्सार कोश्टवलो सुस्कार घेवन फकत म्हाका आनी तुका हो आत्मीक सुस्कार मेळूं. मोगाळ भाव म्हणून जायते फावटी आमी सारोन मारतना एक कुसकूट जरी तर आमच्या बोटान गेले जाल्यार आमकां जायते ते दुखता. पूण जेजू क्रिस्त 3 वरां ह्या खुर्सार कोश्टवलो फकत म्हजे आनी तुजे पासून जे पातक जे आत्मीक मरण आदावा आनी एवे चडशी भितर सरलेले त्या पातकांतली मेकळी करून तो आमचे पासून कोश्टवलो. मुखार भाव म्हणून दियार आमी केला जाता जाल्यार ह्यो 2 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी निर्माण करूंक प्रयत्न करुया. पयली सुवातेर ह्या उत्सवीक वर्सांत आमी आसा आनी ह्या उत्सवीक वर्सांत खेरीतपणी नवसरणी करून आमकां पवित्र सभाक आपयता आनी नवसरणी करून देवाची काकूट आमच्या जिवितांत अणभव पातकाचे बोगसणे मागून आमकां ती आपयता. जायते फावटी मोगाळ भाव म्हणून आमच्या पातकान रावन आमच्या पातकान जेवन आमकां भोव बरें दिसता आनी होच ह्या संदर्भान आमच्या जिविताची नवसरणी करून पवित्र सभा आमकां उलोवंक येता. ह्या वर्साचो बरो फोड आमी घेवया. देवाची काकूट आमी अणभवया. जाणां आमी आमच्या गोंयांत सुमार 3 इगोर्ज्यो उक्त्यो केल्ल्यो आसात. इंडाल्कन्सीन आमकां मेळटा वचून थंयसर बसून देवाची काकूट आमी आमच्या जिवितांत अणभवया. आत्मीक पेरेपणांतली आमी नितळ जावया. दुसऱ्या वतान मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र पुस्तकांत म्हजे पोरपणे सगळ्यांक जी बरी ओळ आमकां मेळटा ती जावन आसा शाबास बरें सांगता. आनी दुसऱ्या वतान सगळ्यांक जी भिरांकूळ ओळ आसा ती जावन आसा हांव तुका वळखच ना. एक ना एक दीस हांव आनी तूं ह्या संवसाराक अंतरतल्या बापा मुखार आमी वेतल्या आनी जेन्ना बापा मुखार आमी आसतल्या तेन्ना देव बाब खंयची गोड म्हाका म्हणटलो शाबास बरें सांगला वो हांव तुका वळखच ना. मोगाळ बाबा भयणीनो होच जेजू क्रिस्त ताणें ह्या मनशाक हात लायलो ताका कान दिले ताका जीव दिली. तो जेजू क्रिस्त ह्या आल्तार वेतलो म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तो भितर सरतलो. आमचे कान उगडून आमचे जीव उगडून आमच्या काळजाची ताळा उगडून ताची कृपा आमकां जोणे केल्यार आमी मागून घेवया. प्रकाशनाच्या पुस्तकांत 3ऱ्या आवेसपुरांत 20वी ओळी आमकां अशें मेळटा. जेजू म्हणटा आपूण तुमच्या काळजाच्या दारार मारता. जरी तर तुमी तुमचे दार उगडल्यार हांव भितर सरतलो तातूंत हांव कुशीन सरतलो. आज आमच्या काळजाचे दार आमी उक्ते करुया. जेजूच्या उतरां आमचे आत्मीक कान आमी उक्ते करुया देवाच्या उतरां. आमची जीभ आमी सोडुया देवाच्या उतरां आनी आमचे दोळे आमी ते वापरून देवाचे उतर आमी आमच्या जिवितांत वाचूंक प्रयत्न करुया. मोगाळ भाव भयणीनो निमाणेपणे जेजूची शिकवण वाचून भोव सोपी. जेजूची शिकवण आयकून भोव सोपी. पूण जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक खूब आवड. पूण जेन्ना हांव आनी तूं आमी आत्मीक मनशां म्हूण स्वत मानून घेता ताचेर आमी खात्री दवरता तेन्ना ही जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत ती वेव्हारांत घालूंक आमकां भोव सोंपें जाता. ह्या जेजूची कृपा ताची शिकवण आमच्या जिवितांत आमी मानून घेवन ती वेव्हारांत घालून ह्या दिसा बलिदानांत आमकां जोणे केल्यार कृपा आमी मागून घेतले. उबी रावया. त्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाच्या पांया सरशी आमी दवरतले. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आपले जिवीत जियो आनी आपले परजेक
देव दाखयता ती वाट आपणावून देख जावं देवाचो आदार ताका मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गरजेच्या गरजांक सदांच आपले काळीज मन उक्तें दवरून आनी तांचे पासत फावो तसल्यो बऱ्यो सवलती रचून देवाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमी सोगल्यांनी आमच्या जिवितांत जेजूक पयलो जागो दिवंक आनी ताच्या संदेशा प्रमाणे आमचें आत्मीक जिवीत अदीक आनी अदीक गिरेस्त करूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. दर एका क्रिस्ती मनशान न्हूच आपल्या जिवितांत फकत कुडीची पेकोवणी सोडूंक पूण आत्मीक पेकोवणेची गरज आसा म्हूण ओळखून घेवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भोव कोण मेळा बाबा ही थोडी मागणी आमी तुका उबारल्या तुज्या मोहिमासान स्विकार कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सुर्या वरवीं. Amen. त्याला तोयेचे लागीं घेवया. C6 on page 11. C6. भागीतल्या फुलांमध्ये रानातल्या झाडांमध्ये कुणीतल्या धातूमध्ये ईश्वरा सोडलेले. कुणीतल्या धातूमध्ये ईश्वरा सोडलेले. जिसूच्या काळजात सोडले बिडता काळीजमोचे. जिसूच्या काळजात सोडले बिडता काळीजमोचे. दुर्याच्या काळीतून वेलीचे विहिरीतून रसाच्या देव्यातून कितेना मागाय मेले. रसाच्या देव्यातून कितेना मागाय मेले. मोशा बाबा पडलो मोशा आनी तुमचें बलिदान सोर उद्भिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बाबा खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशां कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर्फ काळी आनी सोर्फ ताय आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करून तुवें तारायलें. रुखान तावन मरण उपजल्लें रुखान तावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिकून जाल्लो रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो.
ही तुझ्या मोताची येवजण देखून कुर्सार जैती म्हूण जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी दोन मोहिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी वड. आपलीच कुशीक गोश्ट मरण सोसून विचारली ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो ओडलो, तो आपल्या शिसान दिलो आनी मुळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेजपोरी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ह्या आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस घेया आनी हातले घेया, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणी कोराराचे हें रोगोट पातकाचे पोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते बारोतले. हे म्हज्या उगड्या साकुराक. बाबा ताचो दोन पोहर गोटुया तुझ्या कुर्सार आणि पुनर्जीवन पुनरावृत्ती, तुवे आमकां सोडून संसाराच्या सोडवणारा आमची बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगड्यास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उलास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापाक, फिलीप नॅरी आमच्या गवळे बापाक, सिम्याव आमच्या आदारी गवळे बापाक आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्या त्या आमच्या बाबा भयणीची कामी कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्ताक
तुझे पोरसोडीक मुखामोड पडून फावो कर. आमा सोमेस्ताची दोया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन झुजे तिचो बुद्धी बागेवन दवरून आनी सोर काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्गोत वेता आमी बोरवोशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर्ग कांतली सुलय आनी सोर्ग आर्कांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मपुतांमुळे तुमकां शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक आस्त्या तोंडात शांती आमी दिवया. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची कामत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमची कामत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटाली. शेळीच्या जेवणाक लागून आमी सोबती सुवात. क्रिस्पुसाच्या वचनांत घेऊया. D1 page 47. D1.
प्रार्थया. सोम्या जेजू क्रिस्ता उर्सार उमकारतना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पुसलाय आनी तुज्या उर्सार जावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरलाय. तशेंच उर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणां तुज्या सनाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कालपिकाय मागता जेजू. जो चिरकाल आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना. मोगाच्या भावांनो मेळालो पयले सादी तुमकां सगळ्यांक आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या नोवेनाच्या पयल्या दिसाक आमी पयसतान आयल्या. आमच्या मागण्याचेर आमच्या भावार्थाचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालो म्हूण हें आमचें मागणें. तुमकां एक एकल्याक दिवप आसतना आमचो यात्रेक भाव फादर वेनान्सियो फेर्नांडीस ताका आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. 9 सकाळीं फुडें आमचे मदें येवन ही मिसाची भेट आमकां मेळटली. देवाचें उतर परगटलें ताका आमी काळजांतल्यान दिवप आसता. आज आमकां गायन करून आदार दिला आमच्यो भयणी चेल्सी आमची चिबेल सानांगासर आमची आयल्यात ती ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. वाचपाक गेल्यात मागणी केल्यात सेवा धर्माक आदार दिला तांकां सगळ्यांक आमचे दिवपास. आमची सकाळची दिसा पयले दीस 7:15 दुसरे दीस 9:15 8:30 वरांचेर पुरसाची वाट आसतली आनी सांजेचे इंग्लीश भाशेन आमचे दीस 6:15 पावणे 6 तेर्स आसतलो. 23 तारीख मिलाग्रेच्या वर्साची परब ओतूच्या वर्सा आयतार आयला. आमची दिसा सकाळीं 6 दुसरे 8 तिसरे 10 वरांचेर आनी सांजे इंग्लीश भाशेन दीस परतून 6 वरांचेर जातले. एकूच विनंती जाता जाल्यार आमी जायतो फेस्ता दिसा जायतो लोक येता हांगासर उगडास साबाका बरोवंक. ट्रॅफीक जॅम जालो आनी मागीर जायतो वेळूय जालो. एक दीस जाल्या उपरांत दुसरे दीस लोक पावोंक आमचे पार्किंग स्पेसूय जायतो ना. ताका लागून जाता जाल्यार कार पुलींग हो एकामेका बरोबर येवन गाडयो मातश्यो उण्यो करूंक जाता जाल्यार वावरची. पूण तुमचो सगळ्याचो आदार सहकार आमी मागता. पार्किंग रस्त्याचेरूय करचेरूय मातसो be sensitive to the roads and people coming to this place. मिसा आदी आनी मिसा उपरांत आमचो खूब सारांक आमचे यात्रीक आसतले. भायल्यान कॉरिडॉरान आमचे रूम्स आसात थंय आमची खूब सारां आसतली. 21 तारखेर शुक्रारा दीस सकाळीं 8:30 वाजता आमची खुर्साची वाट भायल्यान आमी करतले. सांकवाडेची आमची भावा भयणां वर्साच्या वर्सा येतात ती. देर इज अ स्पेशल कनेक्शन बिटवीन सांकवाड एंड दीस प्लेस. वर्साच्या वर्सा येतात ती. मधूच्या वर्सा येतली 8:30 वरांचेर आनी मागीर 9:15 मीस आनी मागीर 10:30 ती सांजे 5 पासून आख्खो दिसभर भोव पवित्र संस्काराक नमस्कार आसतलो हांगासर आमचे इगर्जेन 21 तारखेर फेब्रुवारीचे. कोणूय मिसा दिवंक सोदता जाल्यार आमच्या ऑफिसांत आमच्या कडेन येता भायल्यान. कोणूय आमचे इगर्जेक पोरबेक कसलोय दुडवांचो आदार दिवंक सोदता जाल्यार तुमच्यानी देव येता. आमचे पोरबे दिसा आमचो भायल्यान एक धर्मीक दाखोवण जातली. प्रिन्स जेकबाचो फादर पियो हाच्या जिविता वयर दाखोवण आसतली. पोरबे दिसा 23 तारीख 7 वरांचेर आमचे स्टेजीचेर. ताका टिकेट्स ना, तो आमी फ्री दवरला. कोणूय कसलोय आदार दिवंक सोदता जाल्यार तुमच्यानी देव येता. तशेंच आमचो रिलिजियस आर्टिकल स्टॉल आसा. आमी भायर सरता तेन्ना आमचे हॉल, त्या हॉलांत थंयसर रिलिजियस आर्टिकल स्टॉल. चाव केल्ली आसा. कोणाकूय स्नॅक्स जाय चाव तुमच्यांनी घेवन येता.
आमचे परबे दिसा सदांचे भाशेन आमी पेज दिता पेज सकाळी सगळ्या दिसाक आनी जायती आमची भावा भयणां आपल्या गवडीचे तांदूळ हाडून दितात. कोणें दिवंक सोदता जाल्यार तुमच्यांनी हाडूं येता. आनी तशेंच आमच्या दुबळ्यांकूय आमच्या दुबळ्यांचो ग्लास करता हांगासर भागीवन जुजे बाज रावतालो ह्या जाग्यार दुसरे यात्रेक रावताले. तांचो एक किरीत गोड म्हणल्यार ते दुबळ्या सगळे जायतीं दोयाळ आयला दाखयताले. अशें म्हणटात ह्या आदरार जायतीं दुबळी एकठांय जातालीं आनी हांगासर यात्रेक रावताले ते तांकां आदार करताले. तांचोय उगडास करून वर्साच्या वर्सा आमी जायतीं आमची भाव भयणां दुबळ्यांक दान हाडटात जावं जेवणाच्यो वस्तू कोणें दिवंक सोदता जाल्यार तुमच्यांनी ऑफिसान दिवंक येता. सगल्यांक आनीक फावटी देव बरें करूं. आमच्यो फिरगोजो आसल्यो कारांबोली गोवा वेळ्या इमानदार कोडताली आल्दोना बिचोली तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. उबे रावन देवाचो आशिर्वाद घेवया आनी उपरांत आमी खुर्साचे मागणे बरोबर करतले. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. विसरून पृथ्वीदार देव बाप आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. खुर्साचे मागणे सगळे बरोबर आमी करूया. पवित्रा खुर्सा जेजूच्या कश्टा मरणाच्या मनोरंगात तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशापणाचें कारण केलें आनी जोडले आपल्या मोगसणे वाटण्याचे देवचाराच्या गुणांपणांनी आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं जेजू बरोबर काळजी सासणाच्या सुखाची. खुर्सान मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक आर्तो जालय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिरसांत आपयताय. कोणाक म्हजो पाटणाव करून खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो मनीस घेवचो आनी म्हजे पाटण्यान घेवचें. वय मोगाळा जेजू नाकांता म्हाकाच नाकांता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो मनावल्यो. घेता म्हजो दिसपटो पुलीस आनी तुजे पाटण्यान येता. तुजी एक घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटाची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करून म्हज्या पेट्याचो अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो न्हयच म्हाका बरें करतल्याचो पूण म्हाका कसलोच आदार वो फायदो हाडिनासलेल्याचो आनी एक भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्याचो. हें सगळें करूंक जेजू सोडवणदारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें. सांजचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हळ्यार तुजोच पुलीस मोगाळा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साची देवसां खुर्साचो नीज मोग म्हूण बांदून घेता. पवित्रा खुर्सा तुजे वयर जेजून आदामाच्या पातक्याचें बोड मोडलें आनी पातक्याचेर आनी सर वायटाचेर जैतलेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. आमची गरज देवाक सांगया. सगळीं बरोबर. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत करूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर हात घेवन रावला. देवाचे खोशी परमणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. कोणाकूय खुर्साचे मागणी जाय जाल्यार बायल्यान दवरलेले आसा. खुर्साचो उमो घेवंक आमी हे वाटेन म्हजे उजवे वाटेंतल्यान येवन मागीर आमी ह्या दारांतल्यान भायर सरतले. शेवटला घेऊया आई